मुखेल बोल शाबास बऱ्या सेवका नियाला कादार। आयच्या पयल्या वाचपान देवाची समूर्त सांबाळूंक एक विस्वाशी आवय आपल्या 7 पुतांचे वलवल्याचे मरण एकाच दिसा पळयता आनी शेवटाक आपुणूय मरता। हे कुटुंब देवाचे समूर्तीक विस्वाशी रावता। आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू सर्गींच्या राज्याची खबर परगट्टा आनी ते येवचे जाले म्हूण सांगता। आपल्या सेवकांक आपोवन एकसारकी देणी वांटता। ह्या देण्या उदेशी देवाची आनी पेल्याची मन लावून मोगान सेवा करूंक जबाबदारी दिता। आपूण राजा जावन परत येसर नवी मनशां जिखूंक आदेश दिवन स्वर्गार वेतात। आपले राज स्थापूंक जेजू येवचो जालो येतूच मनसुबी करतलो। ध्यान मन लावून आनी मोगान देवाची आनी मनशांची सेवा करतल्यांक म्हणटलो शाबास बऱ्या सेवका आनी इनाम दितलो। अविस्वाशी सेवकांक क्यास्त लायतलो। देवान सगल्यांक आमकां आपलो मोग आनी देणी वांटून दिल्यांत म्हणटच आमी कसलोच भेदभाव वो वेगळोचार करिनासतना विस्वासान आनी जबाबदारेन जेजूची बरी खबर परगटून मोगान आनी विस्वासान तांची सेवा करूंक जेजूच्या राज्याक मनशां जिखून घेवया। म्हजो थाराव मोगान आनी विस्वासान मनशांची सेवा करून जेजूच्या राज्याक नवी मनशां जिखूंक वावुरतले।